प्रितीच्या भयणी भावांनो, नोव्हेंनाच्या दुसऱ्या दिसा आमचो विशय आसा स्थलांतरितांक मायग्रंट्स आनी शरणार्थी रेफ्युजीज जाल्ल्या मान भोवमानान लेखून परमशान जिविताची यात्रा करुया. जायती आमची भावा भयणी आपलो दिसपट्टो गिराज जोडूंक वो झुजां आनी मारामारींतली मेकळी जावन वो स्वतंत्राय आनी सुरक्षा सोदूंक आपले गांवघर सोडून दुसऱ्या गांवांनी, शारांनी वो देसांनी वेतात. आमी परके वो स्थलांतरीत अशें जियेतात. ह्या आमच्या भावा भयणीचो आयज आमी उगडास करता. मानिवून आगलेन ज्या ज्या फिरगजांनी आनी गांवांनी वावर कोत्तालो थंय ताका परदेशी वावराडी लोक मेळटालो. तो लोक अडचण्यांक सांपडटालो. तसल्या लोकां सोबे ताचें काळीज ओडटालें. तांची तो दया करतालो आनी तांकां आदार दितालो. आमी आमच्या राज्यांत जियेतल्या आनी वावुरतल्या परक्या आनी स्थलांतरितां सोबे आमी खेरीत हुस्को दाखोवन तांकां जेजूच्या उजवाडांत व्हरूंक आमकां देवाचो उजवाड आनी जाणवाय मागुया. Beloved brothers and sisters, on the second day of the novena, our theme is Pilgrims of Hope, Honor and Respect the Migrants. Many of our brothers and sisters leave their native land, their village and home due to poverty, war, violence, or in search of safety and freedom. They go to other villages, cities, or countries, living as strangers or migrants. Today, we remember these brothers and sisters of ours. Wherever Venerable Agnel served, whether in parishes or villages, he often encountered migrant workers. His heart was drawn to them, and he made it a point to offer them encouragement and support. He understood their struggles and connected with them on a deep, compassionate level. We pray that our migrant brothers and sisters find shelter and are able to progress in life. And for those of us living and working in host countries, we pray for God's light and wisdom to welcome them with genuine joy. Perfect. ह्या मिसाची इंतेसावा दिनवासनेचे मीस भेटयता गटी सारा वाज चांदोर थावन फ्लोरा गोयस बरी भलायकी मागता लुइजा डिसोजा गोयस तालिगांव थावन दिनवासनेचे मीस भेटयता लेपोल्दिना मास्कारेनेस आनी फामील कालांगूट थावन गौर आनी बाट बिल्डरान आपल्या ताब्यांत केलां तें परतून दिवंक मागता आग्नेलो जॉन नाझारेत मोयरा थावन ह्या मिसांत खेरीतपणी मागुया एल्विनो फेर्नांदीस हाचे पासत जो एक्सिडेंट जावन आयसीयूंत आसा देवान ताका पिकोवणी फावो करूंक मागुया. ह्या मिसांत सांगेची आनी सालिगांवची फिरगोजकारां आपल्या पादविगार आनी पादकुरां सांगाता ह्या मिसांत भाग घेतात. तुमच्या इंतेसांवा पासत आमी मागता. सगळीं उबी रावून यादनिकाक येवकार दिवया. देव आमचो बाप, तूं म्हजो बाप, देव आमचो बाप, तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो बाप, आनी आमी एक, जेजू ओस्तोगी, आमी सगळीं एक, देवा उतर आयकता तेन्ना आमी एक, जेजू ओस्तोगी एक, ताच्या नांवान प्रार्थता तेन्ना आमी एक, जेजू ओस्तोगी एक. देव आमचो बाप, तूं म्हजो बाप, देव आमचो बाप, तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो बाप, आनी आमी एक, जेजू ओस्तोगी, आमी सगळीं एक, एकामेकाक बक्षिता तेन्ना आमी एक, जेजू ओस्तोगी एक, एकामेकाक बक्षिता तेन्ना आमी एक, जेजू ओस्तोगी एक. देव आमचो बाप, तूं म्हजो बाप, देव आमचो बाप, तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो बाप, आनी आमी एक, जेजू ओस्तोगी, आमी सगळीं एक. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, मान्यवंत आग्नेलाच्या 98 पुण्यतिथीच्या तयारेच्या दुसऱ्या नोवेना दिसाच्या मिसा बलिदानांत वांटो घेवंक सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय स्थलांतरितांक आनी निर्वाशी जालोल्यांक मान भोवमान लेखूंक बोरवाशान जिविताची यात्रा करुया. हेरोद राजा बालका जेजूचो जीव काडूंक सोदतालो, देखून जुजे आनी मारिया बाळकाक घेवन इजिप्तांक पळून गेली. अशे परी पवित्र कुटुंब इजिप्तांत स्थलांतरीत जावन जियेलो. पवित्र कुटुंबा परी जायतीं आमचीं भावा भयणी आपलो दिसपट्टो गिरास जोडूंक वो झुजां आनी मारामारींतली मेकळी जावंक वो स्वतंत्रताय आनी सुरक्षा सोदूंक आपले गांवघर सोडून दुसऱ्या गांवांनी, शारांनी वो देसांनी वेतात आनी पोरके कशे जियेतात. ह्या आमच्या भाव भयणीचो आयज आमी उगडास करता. परदेसांत वावुरतल्या आमच्या भावा भयणाक आलाशिरो मेळूंक आनी जिविताची उदरगत ती करूंक पावो म्हूण आमी मागुया. आनी आमच्या राज्यांत जियेतल्या आनी वावुरतल्या पोरक्या सोवे आमी केरीत हुस्को दाखोवन तांकां जेजूच्या उजवाडान भरूंक आमकां देवाचो उजवाड आनी जाणवाय मागुया. ही चिंतना आनी कल्पना मनान घेवन ह्या दिनवासनेच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतना आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया. घडयेक जायते फावटी आमच्या स्थलांतरी मायग्रंट्स भावा भयणां सोवे आमचे मदें आसलेल्या परदेशा सोवे आमी मनीसपणाच्या दर्ज्यांत आमी तांकां लेखूंक ना. तांकां आमी भायरायलोली आसा वो तांचेर वेगवेगळे तरेचे अन्याय आमी आदारल्यात. ह्या आनी सगळ्या आमच्या पातकांचो ह्या वेळार उगडास करून हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवंक आमी तयार जावया. आनी सगळे खालतिकायेन देवाचे आनी एकामेकाचे भोगसणे मागून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमचे दर एकल्याचे मागणे, आमच्यो गरजो, आमची इंतेसांवां आमी बापाक उबारुया. जाणें आपल्या पासत मागूंक लायला आनी जे आमच्या बाबा भयणांक आमच्या मागण्याची गरज तांचोय उगडास करून ह्या वेळार तांचे पासत आमी मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुका कोणूच पोरको न्हय, तुजो आदार जोडून घेवंक कोणूच पयशिल्लो न्हय, तर सगल्या तुज्या पुता धुवांची दया करून निर्वाशांक आनी परदेशांक आप आपल्या घराक आनी गांवांक पावय. फूट पडलोलीं कुटुंबां मोगाच्या एकवटांत नव्यान बांदून हाड. पोरो घाल्ल्यांक आनी सांडलोल्या भुरग्यांक आसरो आनी माई मोगाची ऊब मेळोशी कर आनी तुजीच दोळाय कश्टतल्या आनी गरजेवंता थंय दाखोवंक एक मोवाळ काळीज आमकां दी. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. मोयजेसान पोरजे कडेन उलोवन म्हणलें, सोर्वेस्पोर तुमचो देव म्हणल्यार देवांचो देव, दोनयाचो दोनी, व्हडतो, बलिश्ट आनी भिरांकूळ देव. तो मनशाचीं तोंडां पळयना, लोणचूय घेना, अनाथांक आनी विधवांक तो नीत मेळोशें करता, पोरक्याचो तो मोग करता आनी तांकां जेवंक पांगरूंक दिता. तर पोरक्याचो मोग करात, कित्याक इजिप्ताच्या देशांत तुमी पोरकी आसल्यात. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्पोरा. सगलीं म्हणुया, म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्पोरा. म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्पोरा, म्हजे विनवणेक कान दी. कोऱ्या उतराचो न्यायनितीचो तूं तर म्हाका जाप दी. तुज्या चाकराची परिक्षा करूं नाका. जिव्या मनशां मदलो एकलो पुर्यान तुजे नदरेक पातकावीण मेळचो ना. जबाब, म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्पोरा. गेल्ल्या दिसाचो उगडास येता, सगल्यो तुज्यो करण्यो मनांत गळयता, तुजी कर्तृत्वां नियाळटा, तुजो आदार मागूंक हात जोडटा. उदकाक मरता तसली जोमणी पोरी म्हजो आत्मो तुकाच तानेला. जबाब, म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्पोरा. तूं म्हजो देव देखून तुजी कशी करूंक म्हाका शिकय. तुजो दुलोब स्वास सोडून सोपाट जोमणीचेर म्हजीं पावलां घाल. जबाब, उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. कश्टतल्यानो तुमी, बार वायतल्यानो तुमी, म्हजेशी येयात सगलीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सुर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मातेवा पोरमोने जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. जेजून आपल्या शिसांक ही वोपार सांगली. पयशिल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं आपली गिरेस्तकाय दिली. हे पोरी सोर्गींचें राज. एकाक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जोण एकल्याक आपआपले हुशारकाये पोरमोणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 तालेंत घेतलोले तांणी रोकडोच वचून तांचेर वेपार केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 तालेंत घेतलोले तांणी आनीक 2 जोडले. पूण 1 तालेंत घेतलोलो ताणें वचून जमीन कोंडली आनी तूंय आपल्या दोनयाचे दुडू पुरून लिपयले. जायतो काळ बदल्ल्या उपरांत त्या चाकरांचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतल्या तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा तुवें म्हाका 5 तालेंत दिलोले, तर पडे हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबास बोऱ्या आनी कात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी कात्रेचो म्हूण दाखयलें, देखून हांव ओगड्यो वस्तू तुका पातयतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 तालींत घेतलेलो तोवूय लागीं सरलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 2 तालेंत दिल्याय, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाब्बास बोऱ्या आनी कात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी कात्रेचो म्हूण दाखयलें, देखून हांव ओगड्यो वस्तू तुका पातयतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. 1 तालेंत घेतलेलो ताणें लागीं सरून म्हणलें, सायबा, तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणो. तुवें वोंपूंक ना थंय तूं लुंवताय आनी लुवंक ना तुंयचे तूंय पुंजायताय. देखून भियोन हांव गेलो आनी तुजो तालेंत दोर्नींत पुरून हांवें लिपयलो. हो पळय तो हांगा आसा, तुजो तो तूं घे. पूण दोनयान परतीपालून ताका म्हणलें, कोट्या आनी आडश्या चाकरा, हांवें वोंपूंक ना थंय हांव लुंवतां आनी लुवंक ना थंयच हांव पुंजायतां म्हूण तूं तर जाणा आसलोय. म्हणटोच म्हजो दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलो आनी परतून येतोच म्हजें तें त्या भायर कालांतर हांव घेतलो आसलो. म्हणटोच ताच्या ताचे लागचो तो तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसा ताका दियात, कित्याक आसलोल्यांक दितले आनी ताची बोर जातली, पूण नासलोल्यांचें आसा तेंवूय काडटले. कित्याक उपकार नासलोल्या ह्या चाकराक काडून भायर काळोखांत उडयात, तीं सगळीं रुदोन कोत्तलीं आनी दांत किल्लायतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ताईन म्हज्या बाबा भयणीनो, आयज क्रित भाशेन आमकां मायग्रंट्स आनी निराशी जाल्ले आमच्या भाव भयणां पासत आमकां मागूंक हुस्कायता. क्रित भाशेन तांचे सोवे आमचो मोग आनी हुस्को दाखोवंक आयचो विशय आमकां उलो करता. जायते पावट म्हज्या भाव भयणीनो आमी तांचे सोवे उजवाड हाडूंक भोव गरजेचो, बरवसो दिवंक भोव गरजेचें. आनीक आयज हेंच करूंक आयचो विश्वाचेर आमकां मागता आसतना आनी तो उजवाड कोणाचो आनी कशे भाशेन बरवसो आमी आमच्या मायग्रंट्सांक तशें निराशी जाल्ल्या भाव भयणांक वांटोवंक जाता काय? हो उजवाड जावन आसा म्हज्या भाव भयणो जेजू क्रिस्ताचो उजवाड आमी तांचे जिणेंत फांकोवंक जाय. जशे बरी म्हज्या भाव भयणो जेजून ह्या संवसारांत येवन आपल्या बापाची खुशी ताणें केली आनीक ह्या संवसारांत येवन कोणाचीच ताणें म्हज्या भाव भयणो बेपर्वा करूंक ना. सगल्या लोकांक एका सारकेचे ताणें नेमले. आपल्या सांगाताक आपल्या सोवे आयलेल्या दर एका भावा भयणांक आपले हात विस्तारूंक तांकां उजवाड दिलो, बोरवशान तांकां जिवंक तांच्या जिवितांत एक फूल ताणें फुलयलें. आयज हेंच बोरवाशाचें किर्ण आमी आमच्या मायग्रंट्स भावा सोबे दिवंक आयचो विशय आमकां उलो करता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी नदर मारीत जाल्यार आमकां मेळटा देव पोरक्यांचो खेरीत ताका मोग. आनीक इस्रायल पोरच्या इजिप्ताच्या देशांत गुलामपणांत ती आसलेली. ह्या वेळार जायते कोश्ट दूख तिणी सोंसले. असल्या वेळार देवान आपल्या प्रवाद्यांक धाडूंक तांकां बोरवासो दिवन बोरवशान जिवंक तांकां शिकयलें. आखरेक तांकां सुटका फावो करून आपली पवित्र एक पोरसा म्हणून ताणें तांकां नेमली. हेच भाशेन म्हज्या भाव भयणो आमी होच बोरवासो आमच्या मायग्रंट्स भावा खातीर, भावा भयणां पासत, निराशे जाल्या त्या भाव भयणां पासत तांकांय भरवंसो दिलो जाल्यार, एके भाशेन भरवंसो दिलो तेन्ना ती आपलें जिवीत जिवंक अदीक तोसवीत ती करतली. आयच्या शुभ वर्तमानांत नदर मारीत जाल्यार आमी जेजूक रूप रूप पळोवंक आमी आशेता आनी रूप रूप जेजूक पळयतलो जाल्यार आमी निमण्या दिसाक रावपाची गरज ना. म्हज्या भाव भयणो, जेन्ना आमी गोरीब दुबळ्या सोवें आमी सेवा चाकरी करता तेन्ना तीच आमी जेजूकूच केली म्हणून आमी समजूंक जाय. कलकत्ताची मदर तेरेसा तिच्या जिवितांत म्हज्या भाव भयणो तिणें सदांच गोरीब दुबळ्यांची सेवा चाकरी केली. तिचें काळीज ते गोरीब दुबळे सोवें सदांच ओडून व्हरतालें, कित्याक दर एक भावा भयणाच्या तोंडार जिचो रूपकार ती पळयताली. आनी देखुनूच हेंच आयज ताचे पाटलावदारां हें करतात, गोरीब दुबळ्यांची सेवा चाकरी आख्ख्या देशांत म्हज्या भाव भयणो ती करीत आसा. उगडास दवरात म्हज्या भाव भयणो, migrants when they come over here they carry a story with them, they have a hidden story behind them. ती बेश्टीच हांगा पिकनिकेक येनात म्हज्या भाव भयणो, पूण कारण आसा तांकां हांगासर येवंक, तांचे पोटाची भूक मारूंक, आपलो कितें वायर धंदो करूंक, आपलो फुडार करूंक ती हांगासर येतात. पूण म्हज्या भाव भयणो जायते पावट आमी ताका भायरायता, तांकां जायते पावट आमी वायटोव्या उतरां उलोवन तांकां आमी धांडायता, तांकां जायते पावट आमी घांटी म्हणटा. म्हज्या भाव भयणो घांटी घांटी आमी म्हणटा, पूण तीच घांटी म्हज्या भाव भयणो आमचे सेवेकूय आसता. आमच्या घरांनी शेतां भाटांनी आयज पळयलें जाल्यार आयज तींच वावर करता. जेन्ना वावर करता तेन्ना ती घांटी न्हू काय हो चुलो म्हज्या भाव भयणो आमचे जिणेंत आमी आमकां विचार करुया. जेन्ना आमी घांटी घांटी म्हणून तांकां पासारता, तांकां वायटव्या उतरांनी आमी लेखता तेन्ना ती घांटी, आनी जेन्ना आमच्या घरांनी सेवे चाकरी करता तेन्ना घांटी न्हू काय. म्हज्या भाव भयणो आयज हो विशय आमकां उलो करता आसतना देवाचीच प्रेरणा घेवन आमकां आमचें जिवीत जिवंक जाय. तांकां कशे भाशेन आमी भरवशान दिवंक आमी वावुरतले काय. जेन्ना एक भरवसो तांकां दिता तेन्ना आपल्या जिवितांत कोण तरी आसा म्हणून ती समजून हांगासर म्हज्या भाव भयण येतात, एक भरवसो धरून येतात आपल्याक कोण तरी काम दितलो काय म्हणून. म्हज्या भाव भयण मानेवंत आग्नेला न्हय आपल्या जिवितांत हेंच करूंक तो वावुरलो. जेन्ना गोरीब दुबळ जे गांवांनी वो फिरगोजींनी जो वावर करतालो थंयसर ताणें सगल्यांची सेवा चाकरी ताणें केली. कोणाकूच ताणें म्हज्या भाव भयणो एके भाशेन भायरावंक ना, भरवसो दिवंक तांच्या जिवितांत तो वावुरलो. अशें म्हटलेलें आसा की कारवार, कुमटा, सावंडे, शिरोडा गांवांनी म्हज्या भाव भयणो जेन्ना पादाग्नेलो वावर करतालो थंयसर ताका असले जायते तरेचे लोक मेवले आनी असले लोकांक म्हज्या भाव भयण तो भरवसो दिवन तांची सेवा चाकरी तो करी, मेरोतेन तांचो वावर तो करी, तांकां जांकां काम ना तांकां काम दिवन एके भाशेन तो तांकां वावुरतालो. आनी असल्या वेळार म्हज्या भाव भयणो तांकां भरवसो तो जावन जियेलो. अशें म्हटलेलें आसा खंय एक ओस्तोरी जेन्ना तिका जायते एके भाशेन गरज तिका आसली दुडवांची, सगलो होप तिणें सोडलेलो. असल्या वेळार म्हज्या भाव भयणो मानेवंत आग्नेला सोशी ती ओस्तोरी येता आनीक तिचे लागीं मानेवंत आग्नेला लागीं ती मागता आपल्याक कितें दी म्हणून. आनी त्या वेळार म्हज्या भाव भयणो खंय मानेवंत आग्नेला लागीं कांयच आसूंक ना आनीक होवूय तिचो एके भाशेन भरवसो तुट्टा, कित्याक मानेवंत आग्नेला लागीं कांयच आसूंक ना देखून. पूण म्हज्या भाव भयणो मानेवंत आग्नेलान तिका बेश्टीच वच म्हणून सोडूंक दिवंक ना, पूण आपल्या लागीं आशिल्ल्या कोण एक पाद्री लागीं ताणें दुडू मागून ते ओस्तुरेक खंय दिले. अशे भाशेन भरवशान जिवंक तेके भाशेन आनी एक तिका फुडार तिणें फावो केलो. आयज ह्याच भरवशान म्हज्या भाव भयण जिवंक आमकां आयचो विशय उलो करता आसतना आमी आमच्या ह्या समाजांत येतले जायते आमचे मायग्रंट्स निराशी भाव भयणांक तांकां आमी मोगान स्वागत करुया. आनीक जेन्ना आमी तांकां मोगान स्वागत करता तेन्ना म्हज्या भाव भयणो आमी जेजूचें रूप पळोवन तांकां आमच्या घरांनी वो जेन्ना खंयसरूय जे भीक मागूंक येता तेन्ना तांकां कितेंय तरी दिवन आमी तांची सेवा चाकरी करुया. देवान आमकां म्हज्या भाव भयणे संवसारांत जिवंक जायतें दिलेलें आसा. दुडू भांगर गिरेस्तकाय आमकां दिलेली आसा. आमच्या बोल्सांतलें इलें तांकां दिलें जाल्यार आमी गरीब जावची नात. पूण वतें जाल्यार म्हज्या भाव भयणो देव आमकां बेसांवांनी भरतलो. जेन्ना आमी गरीब दुबळे सोवे निराश जाल्या भाव भयणां सोवे आमी आमचे कितेंय तरी सेवा चाकरी करता तेन्ना देव आमचेर भरपूर बेसांवां आमचेर उरतलो. जाल्यार आयज ह्या मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता आसतना मानेवंत आग्नेलाची प्रेरणा घेवन आमी ताचे भाशेन दुसरें सोवे बोरवसाचो उजवाड जावंक, दुसरें सोवे तांकां बोरवशान जिवंक आमी तांकां कृपा हे मिसाचे भेटेन जण एकल्याक आमचे पासत मागून घेवया. उबी रावया आनी आयकल्ल्या देवाचें उतर आनी केल्लो नियाळ आमच्या जिवितांत आमी तो सुफळ करूंक त्याच देवाचो आदार ह्या मागण्यांतल्यान आमकां मेळून घेवया. पोवी सोबेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपले पोरजेची सेवा करतना लौकिका मोदें कसलोच भेदभाव करिनासतना सगल्या सोवे देवाचो मोग वांटूंक आनी सोर्वांक पोवी सोबेच्या वावरांत बागेली करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. परदेशां स्थलांतरितां आनी निर्वाशीत जाल्ल्या भावा भयणी पासत मागुया. परदेसांत तांकां आसरो मेळूंक, तांच्या जिविताची उदरगत जावंक, बरें शिकप आनी नोकऱ्यो मेळूंक आनी उकत्या मनान आनी काळजान नागरिकांनी तांकां आपली म्हूण घेवंक आमचो समाज पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान बोर म्हूण मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सर्व देशांच्या फुडाऱ्यांनी आनी नागरिकांनी एक नितीचो आनी शांतीचो समाज घडोवन हाडूंक आनी परदेशांचे आलाशिरो सोदतल्यांचे आनी समाजाचे देगेक आसलोल्यांचे होक राखूंक फावो ते उपाय घेवंक देवाची जाणवाय तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. दयाळ मोवाळ काळजाची जावंक मानिवंत आग्नेल आमकां एक देखिवंत नमुनो. मानिवंत आग्नेलाचें भागिवंतपण ओळखून पोवे सोबेन ताका बेगीनूच भागिवंत म्हूण पोरगटूंक आमी देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. ह्या वेळार रोगेपणान आमच्याच कुटुंबांतली आमच्या गांवांची कितली भावा भयणां दुसऱ्या गांवांनी दुसऱ्या राज्यांनी आनी परदेसान वावुरतात तांकांय थंयसर मानान आनी रेस्पेदान लेखूंक तांचो वावर सुफळ जावंक आनी आमी हांगा आसा ती आमचे मदें आसलेल्या स्थलांतरी भावा भयणांक मोगान स्विकारूंक तांचे सोवे जेजूक पळोवंक ह्या मागण्याचो फोळ आमकां फावो कर म्हूण आमी मागुया. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Cristo. म्हज्या भावा भयणानो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपले पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. कोणवाल्या बापा, तुज्या आयस पयस शिपोडलेल्या भुरग्यांक एकठावंक तुज्या पुतान आपलो जीव दिवचो म्हूण तुजी खुशी जाली. आमी भेटयता ती शांतीची बोली सगल्या मदें एकवट आनी मोयपास वाडोव हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा ताय पाडता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थांय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या उनोन शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण जातोस आनी काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्च, नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत, पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. तुज्या कुर्सांनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मेरे देवाचे माई सगाती आनी तिचे पती बागेवन तुजे बागेवन धरून दिता आनी सोर काडी तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकांय फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक घेवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Amen. आमचे मोदें नाका आमी सगळीं एक सोमेस्तांचो सायब जाय आमी सगळीं एक सगळीं एकाच मनाची आमी सगळीं एक सगळीं एकाच काळजाची आमी सगळीं एक सगळीं भुरगीं देवाची आमी सगळीं एक. जेजू आमच्या काळजांत आयिल्लो आसा. आर्गां दिवया, दिनवासुया, इल्लोसो वेळ दोळे धांपून ओगेपणान सारुया. जेजून आपल्या जिवितांत सगल्यांचो, अदीक करून गरिबांचो, समाजान भायर आयिल्ल्यांचो, जे कश्ट काडटात तांचो मोग केलो. दोंड वसुलदार आसले फारिज्यो तांकां पयसायताले, तांची टिका करताले. जेजून तांकां आपणायले. तेच भाशेन आमी आयज हे परदेशी आसात, दुसऱ्या गांवचे भाव भयणी हांगासर आपल्या पोटाक लागून गोंयांत वावुरतात, आमचीं कामां करतात, घरां बांदतात, थोयाचें काम करतात, प्लंबरांचें काम करतात. तांकां आमी स्विकार करूंक, रेस्पेद मानान लेखूंक हें जेजू कडेन आमी शिकोया आनी आमी सगळीं भाव भयणां कशीं जिवोंक मागोया. उबी रावया. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, एका उंड्यांत आनी एके कालसीन तुवें आमकां दादोशी केलाय. परदेशा आनी ओसाद पडलोल्या थांय मनशाळाय दाखोवंक आमचे काळीज मोवाळायन बोर अशें आमी सगळीं एक दीस जिव्याच्या गांवांत तुजे वेंगेंत एकवटोंक निर्मी. हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नवी. आमेन. बसुया. म्हज्या भाव भयणीनो, पयले सुवातेर हांव दिनवासूंक सोदतां. सांगेंचे आमचे भाव भयणी आयिल्ले आसात रोमारी घेवन. तांचो पादविगार फादर रोमियो डिसिल्वा तो आमचे मोदें ना, पूण आमचो पादकूर फादर लेल्वीन आसा, ताका आमी दिनवासता. आनी सगल्या आमच्या सांगेंच्या भाव भयणांक देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूंक मागता. तशेंच सालिगांवांतल्यान रोमारी आयिल्ले आसा फादर डॅनीस, तांचो पादविगार तो ना, पूण ताजे सुवातेर फादर एल्ड्रॉय गामा जाणें मीस केलां, ताका आनी ताच्या सगल्या लोकांक आमी दिनवासता आनी देवाचो पादांचे मजतीन आशिर्वाद मागता. तशेंच वाचपां केल्यांत, भारतांची मागणी केल्यात सांगेच्या भाव भयणांनी आनी कोयर केला, सोबीत गायन करून आमकां आदार दिला सालिगांवच्या भाव भयणांनी. तुमकां आमचे दिनवास आनी तुमचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. तशेंच आमचे मदें आसा फादर मायकल रिबेलो, पिलार संस्थेचो एक इश्ट हांगासर आसा, जायते फावट पिलार येता, तोय आयज आमचे मदें आसा आनी आमच्या बरोबर ताणें मीस भेटयलां आनी सगल्या पासो ताणें मागलां. देव बरें करूं फादर, thank you. म्हज्या भाव म्हणो, तुमी भावार्थान मोगान ह्या पिलाच्या दोंगरार येतात, कित्याक पादंगलाचो तुमकां मोग आसा. थोड्योश्यो कळोवण्यो, नोवेनाच्या दिसांनी कोणाकूय मिसां भेटोवंक जाय जाल्यार तुमच्या इतेसां बसत आमच्या ऑफिसांत दिवंक जाता. तशेंच कोणूय आल्ताराक फुलां भेटोवंक सोदता जाल्यार तांणी तें ऑफिसांत दिवं येता. इंग्लीश आनी कोंकणी बायबल डायरी तयार जाल्ली आसात 2026. त्यो विक्रेक आसात आमच्या पुस्तक शाळांत ऑर इन्फॉर्मेशन डेस्क फाटल्यान आसा थंय. आमचे पिलारचे संस्थेंत जायते भुरगे आसात, पाद्री शिकतात. तुमी जाणात आतां पाद्री सेमिनारिस्ट उणें जाल्यात, तरी आसतना वोकेशन आसात, पूण जायते गरीब आसात आनी जायते तुमच्या आदारान आयज पाद्री जाल्यात, मिसान वावुरतात. आनी कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार आमकां फुलना पाकळी दिवंक या आमच्या सेमिनारिस्तांक तांचें शिकोवप करूंक आदार दिवंक तुमच्यांनी तें बसीस डेस्क ऑफीस आसा थंय दिवं येता. आयज आमकां गोंयचेच न्हय स्टँड पूण आमचे मिसांतले भुरगे आसात. आयज ऑल्टर सर्वस आमचे सेमिनारिस्ट एकलो Navneet, where is Navneet, put up your hand, from Jharkhand, आनी दुसरो राकेश फ्रॉम पंजाब. तर हे आमच्या मिसांतले भुरगे आयज पाद्री जावंक खुशी दाखयतात, तांच्या आकारणी चलता, तांच्या पासत मागात आनी जाता तो आदार तुमच्यांनी तांकां दिवं येता. तशेंच आमचे फादर आग्नेल ऑर्फनेज आसा सकल, थंय आमचे गरीब भुरगे शिकतात. कोणाकय खुशी जाल्यार तांकां तुमची फुलना पाकळी दिवंक तुमच्यांनी ती आमच्या ऑफिसान दिवं येता. पादंगलाच्या सांत कोरोना पासून मागोवंक खेरीत भाशेन आमी नायट विजील दवरल्या 14 नोव्हेंबराचे शुक्रारा दीस सुरू जातली रातच्या 9:30 वरांचेर, सोंपतली दुसऱ्या दिसाक 5 वाजता मीस आसतलें. ही नायट विजील चलयतलो फादर ओनासीस डिक्रूज आनी फादर जोजफ फेर्नांडीस आनी ताचे सांगाती आमकां गायन करूंक, प्रेज आनी वर्शीप करूंक आदार दिले. आमची मागणी आवंड्या जातातल्यांनी तुमी येवचें आनी खेरीत भाशेन मागणें भेटोवचें पादंगलाक बेगिनूच सांताचो मान मेळूंक. पिलार संस्थेचें एक मासीक मंथली फादर आग्नेल्स कॉल आनी सातोळें विकली बॉर्डनचो इस्ट हें उजवाडाक येतात. ताचे जायती मिसांची खबर आसता, तरणाट्यांक मार्गदर्शन मेळटा. आमच्या ऑफिसान भायर कावंटर आसा, तुमच्यांनी सबस्क्रायब करूंक जाता. फकत 250 रुपया ताचें सबस्क्रिप्शन. ह्या वर्साक पादंगलाच्या चेर आटापून आमच्या भुरग्यांक एक पोयट्री कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा. The young people please remember, poetry competition on Father Agnello's life. तुमच्यांनी भाग घेवंक जाता. ही फॉर्मां आमच्या बँड स्टँड आसा, इन्फॉर्मेशन डेस्क आसा, थंय मेवता आनी डिटेल्स थंय तुमकां आमचे ब्रदर्स सांगतले. अंडरस्टँडींग what we celebrate ह्या पुस्तकाचेर पवित्र मिसाचे भाग आनी अदीक बरी समजणी मिसाची आनी कशे परी आमच्यांनी बरे भाशेन वांटो घेवंक जाता तेजेर बरयल्लें आसा. तो विक्रेक आसा आमच्या पुस्तक शाळांत. ह्या फाटल्या वर्सांनी स्टँडो जायत्या जाणांनी आमकां आदार दिला. हें सगळें पेंडोल घालूंक, सगळी तयारी करपाक जायतो कोर्स आसा. जायत्या जाणांनी आमकां आपली फुलना पाकळी दिल्या, आमी तांचे उपकार आठयता. कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार आजून तुमचें कितें इजमॉल दिवंक, फुलना पाकळी दिवंक आमच्या ऑफिसान तुमी दिवचें. आदी फुडेंच तुमचे उपकार आठयता. आमचे पिलार मिसाचे सेमिनारींत ग्रावंड फ्लोर एक व्हडलें मिशन एग्जिबिशन केल्लें आसा. कोणें पळोवंक ना जाल्यार तुमी वचें आनी सगळें आमचे मिसान जी कार्यावळ चलता, काम चलता, कसो लोक तेंची चलता, सांस्कृताय वस्तू ती वापरतात थंय दाखयल्ली आसात, तुमी तें पळोवचें. म्हज्या भाव भयणीनो, जायते जाणां येतात पिलार भावार्थान मागतात आनी मागलेले उपकार तांकां मेळटात. आयज मार्गरेट फेर्नांडीस द्रामापूर सान आमकां सांगता आपल्या घोवाची खबर. बोटीच्या कंपनीच्या दोतोरान टेस्ट करून सांगलें की म्हज्या गोरकाराक लिवर प्रॉब्लेम आनी रोगताचो क्लॉट आसा म्हूण. आमकां सिटी स्कॅन आनी ब्लड टेस्ट करूंक लायलें. त्याच बरोबर सांगलें गोडये कॅन्सर आसूंक शकता म्हूण. आमी भियेलीं. भावार्थान आमी पादांच्या पांयशें आयलीं. ओतुंबराचे 23वेर ब्रेस्तार आसलो आनी आमची मागणी ताच्या हातान घातली. मीस जातच भायल्या भायर घरा वचच्या आदीं आमी लॅबांत वचून ताचे रिपोर्ट्स कलेक्ट केले आनी दोतोराशी व्हरोन दाखयले. सगळे रिपोर्ट पळयतच दोतोरान सांगलें हे सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल आसात आनी तो बोटीर जॉयंट जावंक फिट आसा म्हूण. हें आयकोन आमी अजाप जालीं. पादग्नलाक आमी काळजांतान दिनवासता, उपकार आमकां ताणें केलो म्हणून आनी ताका बेगीन सांताचो मान फावो जावंक मागता. म्हज्या भावंडो, वैजांची आनी आमची जाणवाय एके भाशेन, पूण देवाची जाणवाय सगल्यान व्हड. जें आमच्यांनी करूंक जायना तें देवाच्यान करूंक जाता आनी ते करून पादनाचे मजतीन हो उपकार ह्या आमच्या फामिलीक फावो जाला. तर ह्याच बाबार्थान स्टँडो आमची मागणी, आमचे आवडे आमी देवाच्या हातान घालुया, पादनाची मजत मागुया आनी बाबार्थान ह्या नव्यानाच्या मागण्यांत उबी रावन आमी वांटूंक घेवया. उपकार मेळूंक मागणें. सर पदवेदार देवा, आमच्या सर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांदावळ दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर तुज्या विंचून काडलेल्या सेवकां उदेशी ओचोरयां लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वाशी सेवक मान्यवंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यवंत आग्नेलाच्या बागेवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशेंच आतां मान्यवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंतबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुका जाय तें माग, बावार्थान माग. एक खुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. म्हज्या फाटल्यान तुमी म्हणचें. अगणीत काकुतीच्या देवा, सरपोट पडून तुज्या पांये सरशी आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी कुशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मान्यवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सोबेचे इगोर्जेचे उगोट परगटणे उदेशी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. पिडेस्तांचेर मागणें इगोर्जेन जातलें.